भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारा आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागताव. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Colossians chapter 3 verse 12. देवान विंचून काढलेली तुम्ही देवान विंचून काढलेली तुम्ही पवित्र आणि मोगाची पवित्र आणि मोगाची म्हज्या मोगाचे हो आयचो दीस आशिर्वाद असो बेसाम असो ओळखूर पेसो सांगते कित्याक देवान विंचून काढलेली तुम्ही जण एकली आमकां समेत चिंत लावन जावं फुरो आमी कांयच नातली म्हणून हर एक सकाळी आमी थोडे उठताना सॅड आसता जावं फुरो बेजारान आसता जावं फुरो कंगाल जाता जावं फुरो काव जेवन आसा जावं फुरो आयचे दिसा म्हजे तकले दुखता म्हज्या मुतीक समाधान ना जावं फुरो हे काव जेणी आकांत आमच्या काळजान भरल्या बरी आमचे सकाळच्या वेळा आसता जावं फुरो जाल्यार आज देवाचे उतर म्हणटा की आमकां कॉलेस्कराच्या पत्रां 3 आणि 12 वळे म्हणटा की देवान विंचून काढलेली तुम्ही जण एकली देवान विंचून काढलेली आयच्या दिसा त्या देवाक अर्घा दिया ताणें विंचून काढली मोगाची आणि पवित्र तुम्ही जावन आसा त्या खातीर आयचो दीस तो आमकां चलोवन व्हरता. तुम्ही भिवची गरज ना कावजेची गरज ना कितें जाता की आयचो कसो चलोवन सो गी कोणाचे भरोसो दवरचो गी कोणाचे भरोसो दवरचो नाका गी आमी देवाचेर मात्र भरोसो दवरया कित्याक आमच्या मोगाचे आमी ह्या संवसार कोणाचेर भरोसोन कांयच प्रयोजन ना. देवाचेर भरोसो दवरता वयस जाला देवाचेर नदर रावता वयस जाला तसो देव आयचो दीस आमकां चलोवन व्हरता. त्या खातीर आज मागुया कर म्हाका सोम्या तुज्या हातीर तुज्या मोगाचे हातीर कर म्हणून ते जेजू लागीं मागुया आनी म्हणया वळार सोम्या काय ना तरी म्हणया सोम्या कर म्हाका एक हातीर तुजी कर म्हाका सोम्या तुझी शांती साधन वय सोम्या जीवन मुझे धनिया जावी तुती गायन कर म्हाका कर म्हाका सोम्या तुझी शांती साधन जीवन मुझे धनिया
संख्या तुझ्या ध्यानाने सदीस आमकां बसुया तुझ्या रक्तान नितळ करची हर एक दीस तुवें रस्तो जावन आसा तो मोगाचो आनी दयेचो जावन आसा हर एक दिसा तुजी नदर तुवें मुजेर लायलेली आसा तुजे दीस म्हाका सांडचोय न्हय सोडचोय न्हय तसलो विस्वास आनी विस्वास देव जावन आसा हितून तुका अर्घ दिता हांव जेजू तुका वाकणटा दिनवासता हांव जेजू तुझ्या मोगाचें ह्या सकाळच्या देवाक अर्घ दिता आसतना ताणें केल्ली अचापा 2 टेस्टिमनी हांगा आसा आयकुया आनी ताका अर्घ दिवया. Praise the Lord. I'm Vani Pereira from Pune. I finished my SSC board exams recently. My parents and I were worried about the admission in the college I wanted. Then I messaged Brother Prakash and he gave me Joshua chapter 1 verse 9 to read daily. Then I started repeating it, and by God's grace, I got my admission done in the college I wanted. The second testimony is about my grandfather. My grandfather was having difficulty in breathing, so we immediately took him to the hospital. We were worried about his COVID report. We messaged Brother Prakash to pray for him, and he gave us Isaiah chapter 41 verse 10, and we started repeating it. After a day, his COVID reports came negative, and there was no serious problem, and he was discharged after 2 days. The third testimony is about my grandmother. Her sugar level was increased by a very large amount. Because of it, she was feeling itchiness, she was fainting, and she was not eating food. Then we messaged Brother Prakash to pray for her, and he gave us Philippians chapter 4 verse 6 and Psalms chapter 121 verse 2 to 3 to read daily. Then we took her to the hospital. Then after 1 week she was started feeling all right. I thank and praise God for doing such miracles in my life. And also I thank Brother Prakash and his team for listening our petitions and praying for us. Thank you. My name is Elizabeth Coutinho from Airoli. My daughter Cheryl was admitted in the hospital in Abu Dhabi for a delivery. She was very nervous. As I was attending prayers in the morning and evening, I got their phone number and at once messaged Brother Prakash on the WhatsApp for a safe delivery. Brother Prakash messaged me to repeat the word of God, Psalms 113 verse 9 and 127 verse 3. I repeated these words. My daughter had a C-section and delivered a baby boy. Both my daughter and baby are well. I thank the Lord and Brother Prakash team for their prayers. Thank you, Jesus. ह्या सकाळच्या वेळा 5 प्रॉमिसेस आमी जण एकले वडा ताळान म्हणया उच्चारया कित्याक म्हळ्यार आज देवाची उतरां कितले सखत आसा म्हणून एक टेस्टिमनी आमकां कळटा कित्याक देवाची तो उच्चारले देवाची तो परत्यान परत्यान म्हणूंक सुरू केले आज त्याच देवान आमकां बऱ्या पडला पयले आयकूया मी सांगता म्हणया आमी डेट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 20 वर्स 4 कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव तुमच्या पासून तुमच्या दुश्मना विरुद्ध झुजतलो आनी तुमकां राखतलो. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 31 देखून तुमी भियेनाकात जायते गिरबूच्या प्रास कितल्यागी सर मोलाचे तुमी. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 जेजू तिका म्हणालो तूं सत्मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्हय. जॉब चॅप्टर 8 वर्स 7 फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हण तुका दिसतली. परत 2 टेस्टिमनीज आयकूया ते जेजूक आमी अर्घ दिवया. हांव मोनिका म्हज्या पुताची मिल्टनाची साक्ष दिवंक शेतां. म्हजो पूत 18 वर्सांचो. ताका 1.5 म्हयन्या पयलें पांयान पंगस म्हणल्यार कातीची एलर्जी जाली. डॉक्टरा कडेन वचून वखद हाडलें आनी डॉक्टरान
एका म्हयन्याचे ताका वोकात आनी मुलां पुसूंक दिलें. तातूंत उणें आसलें जाल्यार ऑक्टोबराच्या 7 तारखेर ती एलर्जी जोर जावन तातूंत उलोवप आनी खरोच सुरू जाली. आनी हांवें ऑक्टोबराच्या 7 तारखेर ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो आनी तांणी म्हाका जेरेमिया 17 वर्ड 14 वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी रिपीट करूंक सांगलें आनी आमी ताचे खातीर मागता म्हूण सांगलें. आनी हांवें तें वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या पुताक, कुटुंबाक आनी म्हज्या फ्रेंड्सांक धाडलें. आमी सगळ्यांनी ताचे खातीर भक्तीपणान मागलें आनी 3 दिसांनी ताची खरोच उलोवप उणें जालो आनी आतां उलोवप खरोच कितेंच ना. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची धाराळ आशिर्वादां मागतां. थँक्यू गॉड, प्रेज यू गॉड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव हिल्डा पिंटो मंगळूर तावन. देवान म्हाका केल्ल्या 2 उपकारां खातीर हांव जेजूक ह्या मुखांत्र अर्गां दिवंक आशेतां. पयलें म्हजें आकयचें सून बाळान जालें. जवळीं भुरगीं देवान ताका फावो केलीं. ताच्या दुसऱ्या भुरग्याचें कंडिशन इल्लें बरें नातुल्लें. हांवें विनवण्याच्या ग्रुपाक मेसेज घाली आनी आमी मागोवन हाडली. 2 दिसांनी तीं भुरगें हुशार जालें, वार्डाक आयलीं. आतां तीं बऱ्यान आसात, घरा आसात. देखून हांव जेजूक अर्गां दितां. आनी एक म्हजो शेजारो जॉन्डिसांत मस्त सिरियस जाल्लो. ताच्या भयणीन म्हजे कडेन विशय सांगली. हांवें विनवण्या ग्रुपाक मेसेज घाली आनी आमी मागोवन हाडली. दुसऱ्या दिसा तावनूच तो इल्लो रिकवर जावन आयलो आनी आतां तो घट्ट जेवता, पियेता, सगळ्याडे भोंवता. ताचें जॉन्डिसूय मस्त उणें जालां म्हणून खबर मेळ्ळी म्हाका. देखून हांव जेजूक अर्गां दितां ताका बरी भलायकी पाटीन दिल्ल्याक. आनी ब्रदर तुमच्या ग्रुपाकी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या बसत मागुल्ल्याक. आनी जेजूक जावं अर्गां आनी महिमा. या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू आज एक मोठो नियाळ देवाचे उतराचेर आमी करया. कित्याक म्हणल्यार उपदेशकच्या पुस्तकांत 3 एक वळी पळय. एक्लेशियस चॅप्टर 3 वर्स 1. हर एके वस्तूक एक वेळ हर एका वस्तूक एक वेळ आसा. आकाशा पोंदा हर एक कामा आकाशाच्या पोंदा हर एक कामा आकाशाच्या पोंदा हर एक कामाक एक वेळ आसा. एक वेळ आसा. हालेलुया, हालेलुया. आकाशाच्या पोंदा आकाश हर एक कामाक एक वेळ आसा. जायते पटे म्हणटा आमकां आतांच जाय, आतांच जाय. जायते पटे आमी मेळांतले धांवता. हांव तुमकां एक बरें एक टेस्टिमनी सांगता. म्हज्या मोगाचे न्हू हांव जायते वर्सां हांव न्हू एका 2 जाणां भाव भयणाक पुराय ते वळखता आनी तांचेले कांयच ना. बाबायल्या गांवांत काम केलें, थंय हांगा कश्ट काडले, कांयच ना. आनी सदांच आमच्या मागणें आयकून आसा मेंगलोरान. आनी केदाळारी ताणें म्हाका सुमार 3 म्हयने पयलीं पेटिशन घाल्लें आनी त्या पेटिशन अशें बरोवन आसलें की ब्रदर आमकां घर ना, आमी भाड्याच्या घरांत आसा. जायते बायल्या गांवांत आमी काम केलें तुका कळीत आसा. आमचें स्वताचें घर म्हणलें कांयच ना. आमच्या मम्मीची प्रॉपर्टी आसा ती आनी कोणें घेतला पण आमचें आतां कांयच ना. आनी त्या प्रॉपर्टी खातीर आमी जायते आतां इल्ले वद्दाडून आसा. तेका आमकां मेळचे खातीर आमी इतलेंच सांगलें. 2 वर्सां हांवें सांगलें तांकां माग्या खंडीत जावन देवाच्या वेळार देव ते तुमकां फावो करतालोच. देव तुमकां सांडून घालचो ना. तो तुमकां सोडचोय ना. तो तुमकां सोडचोय ना. म्हज्या मोगाचे न्हू आज बिडार ना म्हणून तूं मागताय. सो म्या म्हाका फावो ते रावो बिडार दी म्हणून तो देव डेफिनेटली म्हज्या मोगाचे न्हू बिडार दिन आसा रावचो ना. कित्याक तो गरजेवंताचे मागणे आयकता. कोणाचे मागणे आयकता? गरजेवंताचे मागणे आयकता. कोणाचे मागणे आयकता? गरजेवंताचे मागणे आयकता. गरजेवंताचे. कित्याक ह्या दोगांय जाण म्हणे काजार जावन आपाप तांकां कश्ट आसा. ती दोगांय जाण गरजेवंता तांची प्राय उतारला. आतां ती गरजेवंत जावन आसात. देव तांचे मागणे आयकतलोच. कित्याक म्हळ्यार हांवें इतलें सांगलें भयण्यानो तूं भिया नाकात.
कित्याक म्हळ्यार तुमी ह्या टायमार गरजेवंत जावन आसात. तुमचे कडेन आसरो ना, बिडार ना, तुमचे कडेन आसले ते कोणाच्या हातांत आसा. तर तो देव कितें तरी करतलोच, वेळ येतलो, भियेनाका. तो वेळ म्हणचे राखून रावा. सोस्तीकायेन मागणी करून सुरू केलें. फाटल्या एका म्हयन्यान परतून फोन केले, ब्रदर कांयच जावना, भियेनाका मिसा. आतां मिसा सुरवात जाला तर सदां मिसा वसा दोगांय जाणां भयण्यो तुमी. आनी येवकरेस्तांत जेजू हर एका दिसा तुमकां मेळटा आसा. त्या जेजूक सांगा, सोम्या तूं सारकी हांव देवन येयलो जिवो उठो. आज म्हज्या काळजांत येताय, सोम्या आमकां घर ना, एक आमची वाटूक ते दी. म्हज्या मोगाचें न्हू, सदांच त्या लँडा खातीर मागूंक सुरू केलें. पोरच्या दिसा ताणें म्हाका एक फोन कर म्हणलें की ब्रदर वर्ते अजाप मिसाच्या बलिदानाच्या वेळार आमच्या जिवितान घडलें. आमी सुमार दीस एक 27 दीस मातशें कंटिन्यू मिसा वचून येता आसतना 27व्या दिसा मिसांतोन भायर येता आसतना, मिसाचें बलिदान भायर येता आसतना आमकां फोन येयलो. कोणा कडेन आमी लॉयरा कडेन आमी केस दिल्ली की ताणें म्हणलें की ती सुवात तुमची, तुमकां पाटी दिता. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू, तांणी चिंतिनांतल्याचें चड 3 एकर जागो, 3 एकर लँड, बऱ्या मोलाचो लँड तांच्या कशें ते ऑटोमॅटीक म्हणल्यार बरी, तांच्या नांवार तांच्या नांवार जायना. एक अजाप म्हणल्यार बरी, हे मनशाक कोणाक आटापूंक जायना, इवन चिंतूंक जायना. एक अजाप म्हणल्यार बरी म्हज्या मोगाचें न्हू, तांचो लँड तांच्याच नांवार परत पाटी येयलो. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मती आनी इल्लेशें काम आसा बाकी, ते जालें शापूट नेक्स्ट मिनटा ब्रदर म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू. पळया, देव विश्वासी, देव विश्वासी, देव विश्वासी. म्हज्या मोगाचें न्हू. आज आमी संवसारी वस्तू गमान दिवचे ना. कित्याक म्हळ्यार पळया, कॉलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 2 पळय, कॉलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 2. संवसारी वस्तू गमान दिनासतना सर्गीच्या वस्तू चड तुमी गमान दिया. खंयच्या वस्तू गमान दिया? सर्गीच्या वस्तू, खंयच्या वस्तूक? सर्गीच्या वस्तू. परतून ऐकाय, संवसारी वस्तू गमान दिनासतना सर्गीच्या वस्तू चड मान दिया. कित्याक आज आमकां जण एकल्याक एक खंयतून येता आदार, सर्वेस्परांतून येता आदार. ह्या भयणाकी गरजेवंत जावन ताणें देवा लागीं मागलें. म्हज्या मोगाचें न्हू, देवान तांचे मागणें आयकलें. पळया, कोणा लागीं साध्य ना, इम्पॉसिबल जावन आसली वस्त म्हज्या मोगाचें न्हू, देवान तांच्या हातान परतून तांकां फाव केली. कित्याक देव विश्वासी. देवाचो वेळ येता पळय राखोवंक जाय. आमकां राखोवंक पेशन्स ना. खंय कोण पळयता थंय धांवता, कोण म्हणटा आनी खंय धांवता. म्हज्या मोगाचें न्हू, सर्ग आनी संवसार रस्त्या देवाच्या मुखार म्हज्या मोगाचें न्हू खंयची वस्त ना. सर्ग आनी संवसार रस्तो देव. आज त्या देवा तूं आराधन कर. एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25 म्हणटा की एका निसा देवाक मात्र आराधन करा. आराधन केल्ल्या वेळा तुमची पिडा पयस वता, तुमचे कश्ट पयस वता, तुमचे उण्यापण पयस वता. त्या खातीर कश्ट आयले म्हणून आमी दंडळचे नाका. कश्ट आयले म्हणून चंचल जावचे नाका. कश्ट आयले म्हणून आमी हालचे नाका. कश्ट आयले म्हणून म्हज्या मोगाचें न्हू थंय हांगा गावचेंय नाका. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू, सर्ग ताणेर आसला, संवसारी ताणेर आसला. संवसारान जे कितें वस्तू आसा ती सगळी ताची. अधिकार ताका मात्र आसा. अधिकार आसल्यांक धरा. जायते पळय तुमी मनशाक दा, इवन म्हाकाय ना, आमी कोणूच न्हय म्हज्या मोगाचें न्हू. आमी सिर्फ एक वायस त्या खातीर हांवें केदां म्हणचें नांव कोणाचें आमचें मेन्शन करिनाका. कित्याक आमी कोणूच न्हय. जो कोण दिता, सर्ग आनी संवसार रचला, ह्या संवसारांत ताका पदवी आसा. संवसारांत ताका तुका खंय तावन खंय दवरिचें म्हूण ताका पदवी आसा. खंयची वस्तू हाताक दिचें म्हूण ताका पदवी आसा. ताका धरा. बेश्टे म्हणी म्हज्या मोगाचें न्हू. आज म्हज्या तल्यान कोणाक धर कांयच फायदो ना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज पळया कितलो लोक तुमी हांगा टेस्टिमनी दिवसा खंय तावन खंयच्या कारणा खातीर. सिर्फ आज देवाची उतर तुमी सत मानला, देवाची तर रिपीट केला. त्या खातीर ती दैवीक सकत तो उत्सव तुमच्या कुडीच्या विश्व्यांनी आज लासून आसा म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या खातीर वायट सगळें पयस वता. दैवीक सकत तुमी अनुभव करून आसा. म्हणजे जायते लोक म्हणटात मागणें कर ब्रदर आमचे खातीर माग. येस हांवें मागता, आमचें टीम आसा कंटिन्यू मागता. आनी म्हणटात ब्रदर हे खंय दवरचें, हे दार खंय दवरचें न्हय. कित्याक हांव इतलेंच म्हणटा, हांव तें सांगिना. एकच सांगता की देवाची उतार खंय दवरची तें सांगता. देवाची उतार तुज्या काळजांत दवरची. देवाची उतार तुज्या वांटार आसूंक जाय. देवाची उतार तुज्या चिंतनार आसूंक जाय. कितले लोक जावं फुडें बेजार जाता. म्हज्या मोगाचें न्हू देवाच्यो सत माना.
देवाची उतर उकळून धरा. देवाची उतर तुमची जिभेर कंटिन्यू रिपीट करा. तांतू मात्र सकत असचे सर्ग आणि संसार म्हणजे मग रस्तो एकला त्या देवाक आराधन करा. पातके या ताचेर नदर रावन रावा. तुमकां आज एकच विषय म्हाका तुमकां जावन आसा म्हणजे मगाचेर येवकरीस हर एक दीस आमी घेवया. तांतू आमकां बाचे वेस कशें 3 एकर जागो तांणी क्लेम करूं ना, ताणें पातयो किना, तांच्यान समजोवंक जायना. तसले गडीत जेजून तांच्या जिवितांत करना केदां 27 days कंटिन्यू चुकान आसतना ती मिसाच्या बलिदानान भाग घेतले. म्हणजे मग पॉवरफुली हिलिंग्स मिसाच्या बलिदानान एडोरेशन. त्या खातीर म्हणजे मग ताची उतर सदांच आमच्या जिवितान आमी घेवया आनी त्या जेजूक आराधन करया. दोळे आमचे दंप्या, हात आमचो उक्तो दवरया, हात आमचो काळजार दवरया. आज मागया म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक गायनाद्वारे समीची दैवीक सकत आमच्या जिवितान देवनाचे तर मगाळा बापा प्रत्येक तरान आज आमी तुजेले परतून आनी परतून मागता जेजू. आशिर्वादांनी बेसावनी आयचे आमकां भर जेजू. तुज्या बागेवन तरी अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. सगळे उण्यापण असकत काय आमचे तोंड पयस कर जेजू. आयचे जायच ती कृपा आनी सकत आमच्या जिवितान लाभय जेजू. आमचे उण्यापण असकत काय पयस कर जेजू. तुजेर पात येवन तुज्या सांगात रावूंक, तुज्या सांगात जिवंक, तुज्या थंय एक सवन रावूंक आमकां कृपा आनी बळ लाभय म्हणून तुजेले परतून आनी परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आयचो दीस आमकां जण एकल्या मोगाचो आनी आशिर्वादाचो जावं दी, बेसांवाचो जावं दी. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचेर म्हाका एकामेका खातीर आमच्या चॅनलान 24 hours कंटिन्यू इंटरसेशन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर खंयची पेटिशन आसता थंय घाला आनी प्रत्येक तरान हर एका पेटिशनाक तुमकां आन्सर मेळटलें. जण एकल्यांक बेसांवचो दीस फावो जावं दी. आमेन.